नमस्कार, इन गोवा बातमीपत्रात आपलं स्वागत. उत्तर गोवा रेंट कॅब व्यावसायिकांचे शुक्लकाष्ट संपेना. व्यवसाय कायदेशीर करता करता आता परराज्यातील झूम कार कंपनी गोव्यात सुसाट वेगानं येण्यास सज्ज झाली आहे. सदर कंपनी गोव्यात दाखल झाल्यास आधीच तोट्यात असलेल्या स्थानिक रेंट कॅब व्यवसायावर गदा येणार असल्याची भीती व्यक्त होत असून झूम कार कंपनीला परवानगी न देण्याची मागणी होत आहे. झूम, ओला, उबर आणि व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी जर हांगा गोंयांत येयल्यो जाल्यार गोंयकारांनी आनी युथांनी कितें करपाचें? हे मिनिस्टर आहा, म्हाका दिसता करोडांनी पयसो घेतला आसली कंपनी हांगा हाडपाक. कावंटर कावंटर हांगा खंयसर येत आमी हांगा इशू व्हरतलो, व्हडलो इशू जातलो. कावंटर बी जायत जाल्यार रेंट घेतलो. गोंयकाराचो धंदो गोंयकारा कडेन आसचो, बायलां कडेन आमी हो धंदो आमचो दिवचोच ना. आमकां सामान ना जाल्यार आमी ह्या इलेक्शनाक कितें तें दाखयतले आमी बीजेपी सरकारान. गरज जर पडा जाल्यार गोंयचे म्हाका जर दिसता सगळीं असोसिएशनां एक जावपाची गरज आसा आनी हांकां दाखोवपाची आसा हाचो जागो पळय कितें पळय. तो झूम कार आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. बीजेपी सरकार हो गोंयकारांचो काय भायल्यांचो? हो बीजेपी सरकार म्हाका दिसता आमकां गोंयकारांक सपोर्ट करिना. हो सगळो बीजेपी सरकार हो म्हाका दिसता भायल्यांचो जाला. सगळे तेंचे धंदे भायल्यांक दिल्ले आहा. बीजेपी सरकाराक विचारून वता आमी करपाचेच कितें आहा? खंयचो धंदो आमी चलोवपाचो? तुमी सगळोच धंदो बीजेपी सरकार हो आतां तर भायल्यांक दिवंक लागले. आमी गोंयकार कितें करपाचें? सगळोच धंदो सद्याक पयले भायले चलयता आनी हो एक धंदो आमचो गोंयकारांचो उरला. टुरिजमाचो, टॅक्सीचो, रेंट कॅब हो गोंयकारांचो एक उरला आनी तोय तुमी भायल्यांक दिता आनी भायल्यो कंपनी येवंक लागल्यो. आतां सरकार आतां हो कितें करूंक सोदता आमकां सजमाना. झूमकार कंपनी भायरसून येयल्या. आतां कोण कितें कितें झूमकार म्हणून तेजे एक तेंचो एड तो झूमकार म्हणजे ही व्हडली कंपनी. हेंचे कितें आहा, हे आमी आतां 24 hours दिता 1000 rupees 24 hours. आयज सकाळीं दिले फाल्यां सकाळीं आमी रिटर्न घेता गाडी. ते झूमकारांचे गाड्यांचे बी कितें आसता भायल्यो कंपनी ह्यो, तांकां कांय पडलेलें ना. तेंचे आवर्स 1 hour 2 hours 3 hours गाड्यो दिता ते. अशें तर ह्यो कंपनी भायरल्यो हांगासर तर धंद्याक येत आनी 2 hours 3 hours अशें दिवंक लागले जाल्यार आमी गोंयकार कितें करपाचें? तांकां पयशांचें अशें पडोंक ना. ते व्हडले व्हडली पार्टी आहा त्यो. म्हाका दिसता बीजेपी सरकार हेंचे कडलो बरो पयसो घेतला आसतलो. तांकां कंपनी वाल्यांक पयसो दिवपाक सरकारान हेंच्या हे मिनिस्टर आहा, म्हाका दिसता करोडांनी पयसो घेतला आसली कंपनी हांगा हाडपाक. तांकां आमच्या गोंयकारांचें कांय पडलेलें ना. तांकां मतलब आहा करोड, फक्त करोडांनी घेवता ते. आमच्या बारीक लोकांचे ते घेवन बसना. ते आमकां सारके काबार करूंक येयल्या गोंयकारांक. हे बीजेपी सरकार हांव एक सांगूंक सोदतां, आतां इलेक्शन आहा, आमी कितें तें दाखयतले बीजेपी सरकाराक ह्या फुडें. आमी काय तर हे झूमकारांक हे कोणाक तर हांगासर दीत परमीट हांगासर ऑलरेडी तेंच्यानी हें केलां. मात ताका आजून ताका आमी कावंटर कावंटर हांगा खंयसर येत आमी हांगा इशू करतलो, व्हडलो इशू जातलो. कावंटर बी जायत जाला रेंट घेतलो तेंचो झूमकारांचो. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां जे बीजेपी सरकारा मातशें तुमी आमकां सामान ना जाल्यार आमी ह्या इलेक्शनाक कितें तें दाखयतले आमी बीजेपी सरकाराक. गोवा आमची एक धाकटी स्टेट आनी हितून ऑलरेडी 2 associations जाल्ली आहा. नॉर्थ गोवा रेंट कॅब असोसिएशन आनी टॅक्सी असोसिएशनाक मेवल्ल्या. हितूनच बिजनस स्लो जाल्लो आहा तरी. आनी हे झूम, ओला, उबर आनी व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी जर हांगा गोंयांत येयल्यो जाल्यार गोंयकारांनी आनी युथांनी कितें करपाचें? इतलेंच रिक्वेस्ट म्हाजें ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक आनी तसोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर कोण आतां पळय जातलो पळय तेजे. व्हडल्यो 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 कंपनी गोंयांत हाडच्यो न्हू. आनी जर हे व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी गोंयांत येयले जाल्यार आमी लोकल आनी यूथ ऑफ गोवा दाखयतले तुमकां कितें करूंक जाय पळय. ते पळय एकूच इशू आहा म्हाजो, टॅक्सी जावं, रेंट कार जावं, रेंट बायक जावं, कसलो जावं, गोंयकाराचो धंदो गोंयकारा कडेन आसचो. बायलां कडेन आमी हो धंदो आमचो दिवचोच ना. गरज जर पडा जाल्यार गोंयचे म्हाका जर दिसता सगळीं असोसिएशनां एक जावपाची गरज आसा आनी हांकां दाखोवपाची आसा हाचो जागो पळय कितें पळय. तो नॉर्थ गोवा रेंट कॅब असोसिएशन कमिटीन आनी भुरग्यांनी थोडे आमी डिसिजन घेतला की टॅक्सी बॅच पळय जो काडटा, टॅक्सी बॅच इम्प्लिमेंट करपाची हाका लागून गरज आसा. हांव कोणाच्या एगेन्स्ट ना, प्लीज अंडरस्टँड जाय गोंयकारांनी. आयज आमचो अनएम्प्लॉयड पळय भुरगे आहा जावं लोक उरला तांकां टॅक्सी, रेंट कार, रेंट बायक होच धंदो आहा. आयज कितें जाल्लें आहा, 2-3 years जालीं आतां बंगाली, बिहारी, कर्नाटका, महाराष्ट्र नेबरींग स्टेटीचे लोक येतात आनी हांगासर टॅक्सी ड्रायव्हर जाता. टॅक्सी ड्रायव्हर जातात 2-3 years गाडयो घेतात आनी ते ओनर जाता. इन फ्युचर हो जातलो म्हाज्या भावांनी एक रिक्वेस्ट तुमचें की इन फ्युचर हो आसतलो की लोकलांक बिझनस आसचो ना करपाक, सगळो टेक ओवर हेच्यांनी करतलो. टॅक्सी बॅच हेका लागून इम्पॉर्टंट की तेका कॅरेक्टर सर्टिफिकेट वेरी इम्पॉर्टंट. कॅरेक्टर सर्टिफिकेट बाबा तेजेर सगळे गावता की बाबा तेजे पुलीस क्लियरन्स तेजेर वेरी इम्पॉर्टंट गजाल. तेजेर केसी आहा काय कितें आहा पळय ते सगळे गावता. सो हो बिझनस जो आहा बॅच वेरी इम्पॉर्टंट आहा आनी हितूनच फुडें गोंयकाराचो धंदो जर सांबाळचो जाल्यार बॅच परतून हाडचो पडटलो गोंयांत.